आवडेता. आमी ओलावलींची फिरगोसकारां सांगातान मेळून इजायास प्रवाद्या आदींच फुडें सांगून दवरलेलो कोश्टवतलो सेवक आमच्या सोम्या जेजूचेर आटापून ह्या कोरेजमाच्या काळार जेजूचे खेरीत कोश्टांचेर नियाळ करूंक तुमकां सगल्यांक खालतिकायेन उलो मारता. तर इजायास प्रवादी अशें सांगता, खरेंच म्हटल्यार आमच्या अपराधांक लागून ताका आसपास विणलो, आमच्या गुन्यांवाक लागून ताका वळवळायलो. ताचेर शिक्षा पडली, ताचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. तर तोच प्रवादी अशें सांगता, मनशाचें रूपूच ताका नासलें, नोदरेक तो इतलो सोब नासलोलो जाल्लो की ताका पळोवन लोक सारकोच तोटाकलो. इतले जेजून कोश्ट भोगूंक पासून आमी शेळयो ताका चुकोवन गेल्यो. पूण आतां आमी ताका विनोदी करुया, ताच्या कोश्टवतेल्या सेवकांक आमकां आपणाशी व्हरूंक मागुया. तर ह्या वेळार शांत काळजान आनी व्हड प्राचीत मनान हे दाखोवणेन वांटो घेवया. ह्या वेळार शांत काळजान आनी व्हड प्राचीत मनान ही दाखोवन आमी पळोवया आनी कोश्टवतल्या सेवकाची आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें जिवीत पळोवन आमी कोश्टवतल्या सेवका भाशेन कोश्टांत फुडो करूंक ताच्या कोश्टांत भागीदार जावया आनी हे ल्हानशे देखावळींत वांटो घेवया. जाणा जावन आमचो जेजू म्हूण कोश्टवतलो तो सांबाळता, राखून करता, आसरो दिता. दुयेंस पिडेंतलो सगल्यांक आमकां तो निवारता. वायट करतल्यांक दुस्माना हातांतलो आमकां सोडयता. उलो मारतल्यांक बावाड दवरतल्यांक मोगान वेंगयता. जेजू तूं आमचें बोड, आमचो आसरो, आमचो किल्लो, तुजेर बावाड दवरता. उणो जावचो ना इतलो, तूंच राजा, तूंच सोरवंडार. मनशा कुळाक मोगान शिंपलो, पातकांतली आमकां सोडोवूं. खुर्साचेर आपलो प्राण सोडलो, होय प्राण सोडलो. जेजू आमच्या जिवितार तुज्या नदर मारीत तरी. देवा बापाचो मोग करूंक शिकय न्हय संवसारी. जी कोण दितालोय ओपारी मात्तालोय सजमोणी दिवंक बरी. संवसाराक भोवोन शीस परगोडनार जाले तुजे उपकारी.
जेजू तूं आमचें बोण, आमचो आसरो आमचो किल्लो, तुजेर बावाड दवरता, उणो जावचो ना इतलो, तूंच राजा तूंच सोरवोंडार, मनशा कुळाक मोगान शिंपलो, खुर्साचेर आपलो प्राण सोडून, पातकांतली आमकां सोडवून वोय प्राण सोडलो. ओ भिमानान देवाचें पवित्र नांव सगल्याक गाजोया, संवसारान जेजूची कोतुत्वां गावून गितां गावुया, वायटा सोडून जेजूचो पाटलाव करूंक जेजूक आपणावया. जेजू आमचो कश्टवतलो सेवक म्हूण सगल्यांक कळोवया, पवित्र पुस्तक आमी वाचून ताची सोजमणी घेवया, बऱ्यो कोरण्यो विंचून काडून वेव्हारांत त्यो घालुया, शुभ वर्तमान सगल्यांक वांटून बरी खबर परगोटुया, अशें ह्या शिसा भाशेन बरें परगोटणार जांग वावरुया, वोय वावरुया. बाबा कितें वाचताय रे? माय, हांव पवित्र पुस्तक वाचतालों. एकदम बरें जालें. ह्या प्राचीन काळार अशेंच देवाचें उतर वाचूंकूच फावो. पूण माय, हयजायज प्रवादी कश्टवतल्या सेवकाची खबर कोत्ता, तें म्हाका तितलें समजना. ताचे विशीं म्हाका इल्ली अदीक जाणवाय दिवशी? बाबा, इसायास प्रवाद्यान बरोवन दवरलेलो तो कश्टवतलो सेवक जावन आसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त, जो आमचे पासत खुर्सार कश्टवला. हय माय, पूण माय, जुदेव लोक तो कश्टवतलो सेवक जेजू म्हूण कित्याक सोत मानिनासले? बाबा, जेजू आमचो सोरवोंडार, तो इमानुएल ओ मेसाया, पोदवेन आनी रायपणान येतलो म्हूण जुदेव लोक रावतालो. देखून तांच्यांनी जेजूक कश्टवतलो राजा व सेवक हें सोत मानूंक जायना जालें. पूण खरेपणी जेजू एका कश्टवतल्या सेवकाच्या रुपानूच आयलो. माय, आमच्या जेजू कश्टवतल्या सेवका बाबतीन आनीक म्हाका खबर सांग न्हय. पळय बाबा, हांव तुका कश्टवतल्या आमच्या सोडवणेच्या सेवकाची सगळी खबर सांगता. हे म्हजें सांगता आनी थंय थान खुर्सार उमकळटल्या आमच्या कश्टवतल्या सेवकाक दाखयता. तो आयज ओलावलेची फिरगोजकारां जेजूच्या कश्टांचेर एक दाखोवन करतात. थंय आमी वचुया. हय माय, चल तर आमी बेगीनूच वचुया. अरे जॉन, जॉन, खंय वेता रे? खंय वेतात रे तुमी?
हांव आनी म्हजी माय कश्टोतल्या सेवकाचेर आमच्या जेजू समयाच्या जिविताचेर आटापून तयार केलेलो देखावो पळोवंक ओलावलीं वेतालीं. हय, आमी थंयसरूच वचून भायर सरूंक चिंत्तालीं, पूण खेळूंक पडलीं. चल तर भुरग्यानो, आमी सगळीं सांगातान भायर सरुया आनी ओलावलेचे फिरगोर्जेशीन या. जेजू, आमी तुजे शीस, आमी तुजे पासत खूब वावुरल्या. होय गुरुजी, तुजेर विश्वास दवरून आमी ओचोरया आनी खुणा केल्यात. राबोणी, तुझे स्वर्गीचे राज तुझ्याच नावान आमी पोरगोट केला. सोम्या जेजू, तुज्या नांवान आमकां देंवचार पासून खालते जाले. जेजू, आमच्या इश्टा हो वावर कोत्ताना मारिया तुजे आवयन आमचो खूब परामोस केला. क्रिस्ता, तुझे पासत आमी सगळे सोडला. तुजे पासत आमी जीव दिवंक तयार. जेजू, आमी तुका केन्नाच सोडचे ना. कित्याक तुका आमी देवान मागलोलो म्हूण विश्वास दवरला. तूं जिव्या देवाचो पूत. जेजू, खरे सेवका, तुवें आमची पाळी धुवन आमची सेवा केल्या ती आमी केन्नाच विसरचे ना. सायबा, तुजे भाशेन आमी सगळ्या कश्टांक फुडो कोत्तले. ते सगळीं आतां बरीं आसा. म्हजो वेळ लागीं पावला. सगळे वाटेन हांव कश्टवतल्या सेवकाची आनी मनशाच्या पुताचें मरण पळयता. आनी हांव तो कश्टवतलो सेवक आनी मनशाचो पूत. म्हज्या शिसानो, चलात, आमी इल्लोसो वेळ विसो घेवं आनी मागण्यांत वेळ सारूंक केदोन व्हाळाची पोलतडी आनी तुय आसतली बागेंत भितर सरुया. चल इश्टानो, आमी सगळे सोम्याक सांगात करुया आनी ताच्या बरोबर विसोय घेवया. म्हज्या शिसानो, हे सुवातेर आनी हे घडयेक हांव इल्लोसो वेळ मागण्यांत सारूंक सोदतां. तुमी मागणी करात. बरे गुरुजी. बापा, जाता जाल्यार म्हजे वेले हे पात्र पयस वचूं दी. तरी पूण म्हज्या बापा, म्हाका जाय तशें न्हय, पूण तुका जाय तशें जावं दी. बाबा म्हज्या मोगाळा, बाबा म्हज्या मोगाळा, बाबा म्हज्या मोगाळा, बाबा म्हज्या मोगाळा. म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडटा. तुका मानता इतलेंच कर म्हूण मागता. कितें करशी तुजो उपकार मानता. सगल्याक तोया सगलेंच मोगान घेता.
शिसानो म्हज्या, तुम्ही न्हिदल्यात कित्याक? उठात, हांगासरले या. म्हजो गात घेतलो तो हो पळय, लागीं पावलो. जेजू खंय आसा? ताचो आमी कसो नाच करया? हांव जुदास त्या जेजूक दाखोवन दीत जाल्यार तुमी म्हाका कितें दितले? 30 रुपयाचे नाणे. 30 रुपयाचे नाणे. हांव कितें जालो? 30 रुपयाचे नाणे हांव कितें जालो? हांव खूब खुशाल. हे काळोखी वेळाक हांव रावतालो. पळयात सगळे वाटेन काळोख जालो. इश्टानो, हत्यार तयार करात. चलात आमी जुदासा सांगात जेजूक धरुया. हांव जुदास तुमकां सांगता, हे तुमी करात. जाका हांव भेट दितलो ताकाच तुमी धरचो. तोच तो जेजू. जेजू, सोम्या, हांव तुजो भेट घेवंक सोदतां. व्हडी खोशेन ह्याच वेळाक हांव वाशेतलो. बापाक मोहिमा दिवच्याक आनी ताका दिन वाचूं. पूण ज्या मनशा वरवीं मनशाच्या पुताचो घात जाता, तो जल्मुकूच नासलो जाल्यार ताका उदीक बरें जाती. पूण तुमी कोणाक सोदतात? जेजू नाजारेतकाराक. हांव तो हांव म्हूण तुमी जाणो म्हणटूच हांकां वचूं दी. होय, बऱ्या जेजूचेर हात घालुया. चल ताका आतां धरून व्हरुया. ना अशें जावं अशें नो जावं. हांव तुका पेद्रू, बापान दिलां तें पात्र हांवें पिवंकूच जाय. म्हणटूच तुजी तोरसाद पोत्यांत घाल. चल ताका धरून व्हरोया. वेळाचो कित्याक बिरसो दी बाट. आमी कायफासाशी या. चलत बेगीन. But
तुजो घेराव येता फाटलाव तुजो कोता तुजो शिसाव जाता निस्वार्थान सेवा करता सर्वसमोर पूण तुका दिता तुज्या फाटल्यान हांव येता फाटलाव तुजो करूं सोम्या खोशी म्हजी व्हरता कुळीस म्हजो घेराव येता फाटलाव तुजो कोता फाटलाव तुजो करूं सोम्या खोशी म्हजी व्हरता कुळीस म्हजो घेराव येता फाटलाव तुजो कोता कुळीस म्हजो घेराव येता फाटलाव तुजो कोता Caifás, oto Jezu. Jezu, Judewano, तुमकां हांवें बूट दिलोली ते भाशेन पोरचे खातीर एकलो मनीस मेल्यार अदीक फायद्याचें म्हणटोच दवरलात त्या जेजू तुमी मारचो. चलत मारुया ताका. आमी ताका परम यादिका सोयी बोलुया. तुम्ही या मनशाच्या शिसांतलो न्हय खूब बरें आसतली ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? हो मनीस नश्ट न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी आडचे नासल्या. तर तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे समर्थी प्रमाणे तेचे नीत करात. कोणाचे रूच मरणाचे फर्मोण मारूंक आमकां पदवी ना. वा जेजू वा, आपूण व्हड राजा म्हणटालो. जेजू तूं जुदेवांचो राजा वय? हे तूं तुजीच उस्तोंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? तुजे लोकांन आनी मुखेल यादिकांनी तुका म्हजे हातान घाल्या. कितें केलाय तर तुवें? म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातान पडोना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज
हांगा सरले न्हय. म्हणटच राजा तूं हांव राजा म्हूण तुवेंच सांगलें, तर स्वताक गोवाय दिवंक हांव आयलां. जी सोत मानून घेतात ती म्हजो ताळो आयकता. स्वताक गोवाय दिवंक येलाय तर सत म्हणल्यार कितें? Jesu passou do mar, vai sobre na tuja kavyani baron ka usuk chitna niya moja. Jesu passou do mar, sogli chintana tuja rokta donka. Tarzania moja Jesu passou do mar, vai sobre bauna tuja kavyani banunka osok bauna nya moja. Jesu passou do mar, dusrandu koi toli bauna tuja rokta donka. Urinya moja Jesu passou do mar, vai sobre o cornio tuja kavyani banunka usuk sadyani moja. Jesu passou do mar, vai to sokta yo sandianchu tuja rokta donka. म्हाका तेचो कसलो गुन्यांव मेळूंक ना, तर सुदैवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ले तुमकां जाय? हो आसा तुमचो मनीस, तेजे कितें करचें तें तुमीच सांगात. खुर्सार मारात ताका, खुर्सार मारात ताका, खुर्सार मारात ताका. तो आपूण देवाचो पूत म्हणटालो. देवाचो पूत? अरे तूं खंयचो? पळय पळय तो कसो पिलाताक जाप दिना तो. तूं म्हाका जाप दिनाय? तुका सोडून वो खुर्सार मारून म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नकळय? तुका त्रास दिवंक म्हाका वेळ नाका. इतली व्हडली म्हजी पदवी. ती पदवी तुका वयर ताण दिवंक नासली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसची नासली. पळय पिलात, ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तूं शेजाऱ्याचो इश्ट न्हय. तर हांवें
करचें कितें? खुर्सार मारात ताका खुर्सार मारात ताका खुर्सार मारात ताका तुमचे राताक हांव खुर्सार मारूं? तुमीच ताका व्हरात आनी खुर्सार मारात. तर म्हाका तेचो कसलो गुन्या मेळूंक ना. जेजू बऱ्या कोंबल्या जेजू स्वादीक बोल्या सोदितां तूं देवलोय सोदूंक म्हाका आयलोय ओळे हांव ती तुका चुकोन गेली तुजे ताई वर म्हाका पयर सोडूंक सोडनाका पळय हांव ती तुका चुकोन गेली म्हजो सोमी सगळोच कश्टावता. म्हज्या कश्टावतल्या देवा तुज्या मुखामळ म्हाका पुसू दी. राया म्हज्या देवा म्हज्या म्हज्या सोम्याचें दूख म्हज्यान पळोवंक जायना. तो पळय सोमी कितलो कश्टावता. सायबा कसले पूण कोश्ट हे तुका भोगचे पडले. असले कोश्ट एका सेवकाक पासून फावो न्हय. जेरुझलेमच्या दुवानो म्हजे खातीर रडू नाकात. बगर तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्या बाळा खातीर रडा. जेजू कसो म्हूण ताणें मारीत हाडलो न्हय. होय म्हजे भयणी बरोच तांणी ताका मार दिलो. बेश्टो न्हय पूण विंगडो करून मारलो. सारकें तुजें. ताजे आंगोस्त काडले ताका विंगडो केलो. हरशीं लोक ताज्या आंगोस्त्राकूच हात लावन आपणाक पेकोवणी घेतालो. कसो म्हूण ते ताका कश्टायतात. सायबा म्हज्यान जाल्यार हें पळोवंकूच पासून जायना.
सेवकाचो आमच्या सोम्या जेजूचो चलत चलत आमी धावी घुसाची आमच्या जेजूच्या गोश्टान भागीदार जावया. जेजू जेजू आमच्या पासून गोष्ट भोगतल्या आमच्या दोन्या आम्ही तुझे सोडशी येता. या अंगोस्त्राचे 4 वांटे करूया. माका ताण लागले. ताका ताण लागल्या खंय ताका सोऱ्यान पींच मिसलून पिवूंक दियात. घे पिये पिये. देव मंदिर मोडून उडयात म्हणटालो आणि ते 3 दिसांनी बांधतलो म्हूण सांगतालो आणि दुसऱ्यांक सोडयले आणि आपणाकूच सोडूंक जायना मरे. बापा तांकां बघूस ते नोकळो ते कितें करतात ते. बापा बोगूस तांकां ते नको कितें करतात ते. बापा बोगूस तांकां ते नको कितें आमकां बघूस कित्याक म्हूण मजा करता तुमी गोश्ट दिवन कश्टोतो सेवक करता. ताणी कितें म्हूण वायट केलां. बापा हांव कश्टवतलो सेवक. म्हजो आत्मो तुज्या हातांत गावता. सगळे सोंपातले. मेलो जाल्यार भालो थोपण पड ताका. हे आनी कितें रोबोट आनी उदक व्हरता. खरेंच आमी चूक केली. हो खरेपणी कश्टवतलो सेवक देवाचो पूत जावन आसा.
देवाचो पूत जावन आसलो. निरपराधी रक्ताचो घात घेवन हांवें व्हड आनी खूब व्हड चूक केली. हे नाणे म्हाका नाकात, म्हाका नाकात हे नाणे नाकात, म्हाका हे नाणे नाकात. म्हाका जाय ते फकत हांवेंच म्हजो जीव दिल्लो. होय होय हांव जेलून गोलार वतलो, हांव म्हजो जीव दितलो, हांव गोलार वतलो. भुरग्यानो, लियात, हो पळे आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. ह्या कश्टावतल्या सेवका भाशेन आमी कश्टांक फुडो करुया, जाची दाखोवन अलावली फिरदोसकारांनी आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्या. हो जावन आसा आमचो कश्टावतलो सेवक. ल्हानशी दाखोवन आमच्या ओलावलेच्या पवित्र सभेन आमच्या दोळ्या मुखार दवरले आनी जेजूक आमी खुर्सार भोगता. देखून सगळे जाणी वावर केला बॅक स्टेज, तांणी सगळ्यांनी मुखार येवचें. असोच ह्याच जेजूच्या कश्टांचेर लक्ष घालतना आख्खो ग्रूप फोटो आमी आतांच काडटा. सगळे कॅरेक्टर्स आनी बॅक स्टेज आनी दुसऱ्यांनी वावर केला ताणें येवचें. तेच बरोबर आमी दिनवासता एंथनी आमचो सॅक्रिस्टियन ताणें आमकां जाय तो आदार केला. ताणें थंयसर येवचें म्हूण आमी मागता.